ही लेटेस्ट अपडेट जी आसा ही सध्या अशा तरेन आसा की आतांच आमकां एक खबर कळल्या की कोलवाळे पुलिसांनी एक नार्कोटीक रेड जी आसा ही कंडक्ट केली आसा। आता ही जी कोलवाळे पुलिसांनी जी नार्कोटीक रेड कंडक्ट केली आसा हेची पुराय अपडेट आणि डिटेल जी आसा ही सध्या अशा तरेन आसा की कोलवाळे पुलिसेक एक इन्फॉर्मेशन मेवली की एक एक्यूज हो 27 वर्साचो भुरगो रावपी कांसा थिवी हांगासरलो आनी मूळ हो रावपी उत्तर प्रदेश हांगासरलो। आता हो जो एक्यूज आसा पंकज कुमार 27 वर्साचो भुरगो हो कोलवाळे जे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा त्या जाग्याचेर हो कस्टमराक सप्लाय करपा खातीर ड्रग्स आनी गांजा दिवपा खातीर त्या जाग्याचेर येवपाचो आसा। ही गजाल जेन्ना कोलवाळे पुलिसेक कळली, कोलवाळे पुलिसांनी आपल्या तरेन थंय सांपळो घातलो आनी त्या एक्यूजाक तेंच्यांनी रेड हँडीड त्या जाग्याचेर ट्रॅप केल्लो आसा आनी आपल्या कस्टडीन सध्या दवरलेलो आसा। आता हो जो एक्यूज आसा हो सध्या कोलवाळे पुलिसांच्या कस्टडीन आसा। त्याच्या कडल्यान कमीत कमी क्वांटिटीन जो ड्रग्स गांजा आसा हो सध्या सापडलेलो आसा। टोटल गांजा जो आसा हो आसा 1 किलो 100 ग्रॅम आनी हेचो पुराय जो कॉस्ट आसा हो 1,10,000 मेरेन ह्या गांजाचो कॉस्ट आसा। सध्या हो एक्यूज आसा हो कोलवाळे पुलिसांच्या कस्टडीन आसा। जे गाडयेचो वापर जालो गांजा घेवन येयलेलो ती गाडी सध्या पुलिसांनी आपल्या कस्टडीन दवरलेली आसा। टोटल आमी कितें अपडेट आसा ही कोलवाळे पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया, पूण सध्या इन्फॉर्मेशन जी आमकां मेवल्या की जो एक्यूज आसा हो सध्या कोलवाळे पुलिसांच्या कस्टडीन आसा। कोलवाळे पुलिसेक एक बऱ्या तरेन यश ह्या हेतून मेवलेले आसा आनी आता आमी फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की हो जो एक्यूज आसा हेच्या फाटल्यान कोण आसा, कोणाक हो सप्लाय करता, कोणाक हो हाडून दिता आनी हेका कोण हाडून दिता, पुराय कितें अपडेट आसा पळय ही आमी कोलवाळे पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया। आता ही जी कोलवाळे पुलिसांनी जी नार्कोटीक रेड कंडक्ट केल्ली आसा अंडर द सुपरविजन ऑफ म्हापसा डीवायएसपी विल्सन डिसूजा, कोलवाळचे पीआय जे आसात संजीत कांदोलकर, PSI रोहन मडगावकर व बाकीचे PSI पुलिसांचो जो स्टाफ आसा त्यांच्या वांगडा मेळून ही रेड जी आसा ही नार्कोटीक रेड पुलिसांनी कंडक्ट केल्ली आसा आनी ह्या हेतून कोलवाळे पुलिसेक एक बरे तरेन यश मेवलेलें आसा। जितली इन्फॉर्मेशन आमकां ह्या एक्यूजा बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इनगोआ खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे, कोलवाळेच्यान।